फ्रेंड हाँ नितिन गांवकर सगळ्यांच्या पहिले फ्रेंड तुमका हाँ थैंक यू म्हणता जसे तुमचे सपोर्ट पळोवन खरेच खूब बरे दिसता वीडियो करपा पयर हाँ एक वीडियो अपलोड केल्लो काला जादू म्हणून वो जो हाँ इंस्टाचेर आणि फेसबुकार अपलोड केल्लो पूण तो मात्र फास्ट फॉरवर्ड करून हे केल्लो तसोच हाँ तो सारको स्लोली तो हाँ यूट्यूबाचेर अपलोड केला तेजी लिंक जी आसा ती हाँ बायोन दिलेली आसा तशेंच तुम्ही यूट्यूबाचेर सर्चूय करूं शकता नितीन 08 आणि तो एकदा व्हिडिओ पळयचो दुसरी म्हणल्यार हो जो व्हिडिओ करता तेन्ना जी थंय एक्टिंग करपी आसता ही चारही जाणां तेंकां हांव खरें मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंकां एक उतराचेर हांवें तेंकां सांगलें अशी अशी व्हिडिओ आसा अशें करपाचें आसा तुमी रेडी आसा तेंच्यानी हय म्हणलें कांयच फाटीफुडी कांय पळयना हय आमी रेडी आसा म्हणपाक लागली तेंकां खरें तेंच्यांची एक्टिंग जी तेंच्यांनी केली ती पळोवन खरेंच म्हाका खूब बरें दिसलें तेंकां हांव खरेंच मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट आसा तेंय पळोवन म्हाका खरें खूब बरें दिसता आनी असोच तुमचो सगळ्यांचो मोग आसा इतलेंच मागता.